नजरेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. अध्याय 6. जेजू थंयच्यो भायर सर आपल्या शिसा सांगाता आपल्या स्वंत गांवांक फाटीं आयलो. साबाताचो दीस येतच तो सिनेगोगांत शिकोवंक लागलो. ताची शिकवण आयकल्ले सबार जण आजाप जावन म्हणाले, हें सगळें हाका खंयचे आयलें? हाका दिल्या ती जाणवाय कसली जावीत? आनी हाच्या हातांनी असली आश्चर्यां घडटात ते कशें? हो मरियेचो पूत, एक सुतारी न्हय? जाकोबाच्यो, जुजेच्यो, जुदाच्यो आनी सिमोनाच्यो हो भाव न्हय? आनी हाच्यो भयणी हांगास आमच्या शेजारा आसात न्हय? अशें ताचे विशयान कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुस्पडले. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रवाद्यांक खंय जाल्यारय सन्मान चुकना, पूण आपल्या स्वंत गांवांत, स्वंत घरांत आनी आपल्या सैऱ्या धैर्यामध्ये तो बिलकूल मेळना. थोड्या पिडेस्तांचेर हात दवरून ताका बरी केल्ली सोडल्यार हेर कसलेंच आश्चर्य थंय करूंक ताच्यान जालें ना. तांचो बेविश्वास पळोवन तो आजाप जालो. 12 जाणांचें मिसांव. उपरांत भोंवतणीच्या हळयांनी वचून तो शिकोवंक लागलो. एक दीस 12 जाणांक जेजून चडशी आपयलें आनी तांकां देंवचार सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडलें. आनी ताणें तांकां अशें फर्मायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. बुती जावं, पोते जावं आनी चिरयेन दुडू जावं घेनाये. पांयांक वाणो घालयत तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाडयांतलें भायर सर वचसर त्याच घरा रावा. आनी कोणीय तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय थावन भायर सरून वचा. वेतासतना तांकां एक छत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ फाफुडा. अशें ते भायर सरून वचून पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देंवचार धांवडायले आनी सबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केली. हेरोद आनी जेजू. इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यान गाजतलें जाल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोद रायाच्या कानांत पडली. थोडे म्हणटाले, स्नान जातार जुवांक मेल्यांतलो जिवंत उठयला. देखूनच आश्चर्या करच्यो ह्यो पदव्योय ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटाले आनी थोडे तो एक प्रवादी, आदल्या काळाच्या प्रवाद्या बरी एकलो म्हणटले. पूण हेरोद जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापल्लो जुवांव आतां मेल्यांतलो जिवंत उठला म्हणटलो. स्नान जातार जुवांवचें मरण. हेरोदिनस जण धाड जुवांक धरयलो आनी कैदी करून ताका बंदींत घालो. आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोद तिचे लागीं लग्न जालो. पूण तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांव ताका सांगलें. देखून हेरोदियास जुवांवचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदतली. पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण ओळखून हेरोद ताका भियेतलो आनी ताका अपाय घडनाशें राखतलो. सबार फावटी जुवांवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका समाधान भोगतलें, तरी पूण ताका तो खुशेन आयकतलो. क्रमेण हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रीक, सेनाधिपतींक आनी गालिलेयांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणा सालांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवली. तवळ रायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें मुजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी परमाण सैत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटूच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान जातार जुवांवचें शीस विचार.
तक्षणच ती तुरतान भितर येवन तुवें म्हाका आतांच एक तबकांत स्नान जातार जुवांचें शीस दीस जाय म्हणून राया मागी लागली. हें आयकून राय खंतिश्ट जालो, पूण आपणे घाल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैर्यां हुजीर दाक्षिणेक पडून तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें कुशी वेली ना. देखून तक्षणच ताणें एक पर्यागारांक जुवांचें शीस हाडीत जाय म्हणून परमाण दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांचें शीस कापलें आनी तें एक तमकांत घालन चलयेक हाडून दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपिली. जेजू 5,000 लोकांक जेवण दिता. आतां धर्मदूत जेजू सरशी फाटीं आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयलें सगळें तांणी तांकां कळयलें. तवळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक वरें विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया, कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसोत मेळनातली. आनी ते मच्छव्यार चडून तांचे इतल्याक एक एकसुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात ते पळयवन सबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिलें. देखून सव शहरांत हांव पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांकी पयले वचून पावले. अशें मच्छव्या वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकाजमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते आसले. देखून ताचें काळीजमो वाडलें आनी तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो. सांज जावन येतना ताचे शीस ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक एकसुरी सुवात. त्या भायर वेळेई उतरलो. लोकांक धाडण सोड, भोंवतणीच्या ग्रामांनी आनी हळयांनी वचून कांय खाण मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दीत. तवळ जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया. शिसांनी म्हळें, तर आमी वचून 200 रुपयाचे उंडे मोलाक घेवन तांकां खावंक दिवचें म्हणून म्हणचें गे तुवें. तेदवा जेजून तांचे लागीं म्हळें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? वचून पळया. पळयवन येतच 5 उंडे आनी 2 मासल्यो म्हणून तांणी ताका सांगलें. तवळ तांकां तरण्या तणार पंक्तींनी बसोवंक जेजून फर्मायलें. आनी लोक 100 आनी 50 लेखान पंक्ती करून बसलो. उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हाती घेतल्यो, सर्गाक दीस लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोडून पंक्तीर बसलेल्यांक वाडूंक शिसा लागीं दिलें. 2 मासल्योय तेच परी समेस्तांक वांटल्यो. समेस्तान जेवन दादोशी जाली. वाडून उरलेले उंडयाचे आनी मासलेचे कुडके तांणी आरयतना 12 दालींबर जालीं. जेवलेल्या जाणां भितर दादले मनीसच 5,000 आसले. जेजू उदकाचेर चलता. उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडतना शिसांक बेगीनच मचव्यार चडून आपूण पावचे फुडें बेतसायदाक पावूंक जेजून ताकीद दिली. लोकांक धाडण जातच तो मागणें करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. धरणीर काळोख पडूंक जातना मच्छव मदें दर्यांत पावल्लो. तो एकलो मात्र तडीर आसलो. वारें विरोध वाळटले जाल्यान आपणाचे शीस वोले काड मच्छव वचूंक कश्टतले ते ताणें पळयले. देखून दर्याचेर चलून तो ताचे सरशी आयलो. तवळ पांत्याची 3 वरां जातीत तांकां तो उतरून वेचार आसलो. तो उदकाचेर चलतलो ते पळयवन ते कांय मेल्ले म्हूण चिंतून तांणी बोब मारली, कित्याक सकटांनी ताका पळयलो आनी ते घाबरले. पूण तो तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिये नाकात. आनी तो तांच्या मच्छव्यार चडतच वारें रावलें. हें पळयवन ते आनिकूय चड विस्मीत जाले, कित्याक उंडयाच्या आश्चर्या विशयांत आनिकूय तांकां समजूंक नातलें. तांचे काळीज तितले दाड्डे जाले. जेजू गेनेझारेतांतल्या पिडेस्तांक गूण करता. पेले तडीक उतरतच ते गेनेझारेत गांवांक पावले.
तडीक लागून मचव्या वयले देंवतच लोकांनी जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत थंय हांगा वचून तो खंय आसा ते आयकून पिडेस्तांक तांच्या हांतुरणां समेत उखलून व्हरूंक लागलो. जंयसर तो गेलो हळयांनी जावं शहरांनी वा शेता बाटांनी जावं थंय पिडेस्तांक वाटे सालान हाड दवरताले आनी ताचे आंग वस्तुराचे देगेक पुणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं परातली आनी आपडलेली ती बरी जातली.